सध्या आम्ही पावलेले आसा म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हांगासर। म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल येवपाचें कारण म्हणजे IRB कॉन्स्टेबल अमित नायक ही केस तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसा की सुलेमान खान हेका भायर काडपा खातीर अमित नायकाचो पुरेपूर हात हा हेतून। त्या कारणाक लागून तो सध्या कस्टडीन आसा पुलिसांच्या। आयज तेका अखेरेक म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान अमित नायक जो आसा तेका मेडिकलाक हाडलेलो। मेडिकलाक हाडल्या उपरांत तेका आतां सध्या जेसीन व्हेला, ज्युडिकल कस्टडीन व्हेल्लो आसा। आमी तेच्या कडल्यान जाणून घेतले, तेका आमी विचारले की अमित नायक तुवें हे कित्या खातीर केलें, हेच्या फाटल्यान कोण आसा, तुवें तेका भायर काडलोय, तेचे फाटल्यान कितल्या जाणांचो हात आसा, आनी जर तुवें तेका भायर काडलय जाल्यार तूं सरेंडर कित्याक जालें, तेचें कारण कितें आसा, हे सगळ्या हेचेर आमी तेका विचारले जाल्यार तेणें आमकां उत्तर दिवंक ना। त्याच प्रमाणे आमी तेका विचारलें की ह्या केसी फाटल्यान MLAंची नांवां येयलेलीं आसा, ह्या हेचेर तूं कितें सांगूंक सोदता, कितल्या जाणांचो हात हा ह्या हितून, हें आमी तेका विचारलें जाल्यार तो उगीच रावलो। आनी आतां जस्ट तेका मेडिकलाक हाडून तेका आतां जेसीन सद्या व्हेल्लो आसा। जितली अपडेट आनीक आमकां ह्या अमित नायका बद्दल, IRB कॉन्स्टेबल अमित नायका बद्दल मेळत रावतली सुलेमान खान ह्या केसी फाटल्यान, तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।